Register today for Stellar Talent Search exam and get a chance to get 100% scholarship and cash awards for class 7 to 12. Admissions are open for repeaters medical for NEET 2023. जो एक इन्सिडंट घडला माड बाणसाय की मेन आसा जे प्रमाणे एस पी ट्रावीस सॅमी ट्रावल्सान इन्फॉर्मेशन दिलें की हो इन्सिडंट घडला की इल्लिगल सँडा लागून जे अरावंड रातचे सँड काडपाक गेल्ले आनी थंय तीग जाण लेबर आशिल्ले. ते तीन लेबराचेर कोणें तरी बुलेट फायर जाली आनी तेतूर एकटो थंय शॉट डेड जालो, तशेंच एकटो इंजर्ड जालो. तशेंच तेजे बरोबर तिसरो मनीस आशिल्लो जो व्हड्याचेर आशिल्लो, तेणें घेवन तो हांगा येयलो. मागीर तेजे नंतर कंप्लेन जाली. पुलीस आतां डीवायएसपी प्लस शिवेंदू तो आयपीएस तो येयल्लो, डीवायएसपी निलेश राणे प्लस सॅमी ट्रॅव्हल्स तेणी येवन सगळे हे जाग्यार पाहणी केली. तशें आतां ते प्रमाणे तेणी एसपीन इन्फॉर्मेशन दिलां. आतां फॉरेन्सीक टीम येतली आनी मुखारचें इन्फॉर्मेशन जातलें. हेजे मुखारले अपडेट तुमकां मेळटली. About 1:30 or so, we received a information from PHC Health Center, Kuchere, that two persons are brought there, and out of whom one was dead and other was critically injured with bullet injuries. So based on this information, we went to the spot. We are there at the spot. We are doing the panchanama. We are ascertaining the actual cause of incident, what could be the motive, and the investigation is going on. We have also called a scientific team to lift possible evidences at the spot to know the exact this place of offense and all. And out of the two, one person by name Yusuf Alam, age 23 years, Jharkhand, he expired, and other fellow by name Mohammad Sahu, age 33 years, he is in a critical condition. He shifted to GMC Bambolim. Victim कितें करताले स्पॉटार? विक्टीम व्हड्यान रेंव काडपाक गेल्ले, that as per the information. आनी सर, ते ते व्हड्यांक कितले जाण आशिल्ले? टोटल तीग जाण आसले. दोग जाण इंजर्ड जाले. आउट ऑफ देम एकटो मेलो, दुसरो क्रिटिकल इंजर्ड आहा, तिसऱ्याक कांय इंजरी जावना. तो मागीर व्हडें घेवन येयलो तो काय? मागीर व्हडें घेवन येयलो आनी मागीर तेणें कडयले आनी मागीर ताका हॉस्पिटलान व्हेले दोग. साहेब, कसले हे गुळी मारले म्हणटा ते कसले पिस्तॉल गुळी? सद्याक कांय खबर ना. इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आनी व्हेरीफाय करता. तेंगे बॉडी खंय व्हेले आतां? बॉडी थिंगा आतां पंचनामा चालू आसा, इन्क्वेस्ट चालू आसा. तेजे उपरांत पोस्टमॉर्टमाक बॉडी धाडटले. हांव प्रुडंट मिडिया खातीर कुडचड्या साकून क्रिस्तानंद पेडणेकर.